भाग्यवान कुर्सचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 193 दिसाची ही आयची सकाळची पासून मोगायच्यानो देवाक अर्घ्या दिवया. आज जण एकल्यान देव बरो दीस तुमकां फावो करून दी. आशिर्वादचो दीस जावं दी. समाधानाचो दीस जावं दी. प्रत्येक देवच आपल्या परजी बुजोवंक आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार देवाक अर्घ्या दिता आसतना मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 मातये प्रमाणे शुभवार्तांत 28 आमकां म्हणटा की येया म्हजे सरशीण येया म्हजे सरशीण. ह्या सकाळच्या वेळार येया म्हजे सरशीण. सगळे उठला तक्षण आमी सोम्या सरशीण या ताची सकत अनुभव करया ताची पदवी अनुभव करया म्हणटा उतार येया म्हजे सरशीण. समेस्त तुम्ही कश्टांतल्या न्हू तुम्ही कश्टांतल्या न्हू आनी वजन ववयतल्या न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. आज हांव तुमकां विशेव दितलो. विशेव सोम्यातान मात्र आमकां मेळटा म्हळ्यार आज आमकां समाधान जायचें. त्या खातीर म्हणटा की परतून सिराकाच्या पुस्तकांत 29:9 होळी 22 म्हणटा. सिराक चॅप्टर 39:22 म्हणटा की ताचो आशिर्वाद बरो ओमता त्या न्हंय बरी. ताचो आशिर्वाद बरोन वमता त्या न्हंय बरी जावन आसा. ताचो आशिर्वाद बरोन वमता त्या न्हंय बरी. परतून म्हणटा भूंय भिजयता त्या आवरा बरी. भूंय भिजयता त्या आवरा बरी ताचो आशिर्वाद जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळच्या वेळार देवाचो आशिर्वाद आमी जोड घेवंक जाय. नंबर्स चॅप्टर 6:20, 24, 25, 26 आमकां म्हणटा की प्रत्येक गणांत 26 वळी 26, 25, 26 आमकां म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार आज तुका आशिर्वाद मेळों दी. आज तुजें जिवीत बेसांवांनी भरलें जावं दी. सगळ्या वायट तातूंत देव तुका राखून इकडे वाचचे आमी. नंबर्स चॅप्टर 6:24, 25, 26 इकडे वाचया. सर्वेस्पर तुका आयचे दिसा आशिर्वाद दिव आनी तुमकां सांबाळू. जण एकल्यां तुमकां सांबाळू. सर्वेस्पर देव तुमकां जण एकल्यां आयचे दिसा आशिर्वाद दिव. आज अनवरातावन वायटातावन विघ्नातावन तुमकां तो राखून व्हरूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. आज सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. आज आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको. ताचे मुखामळपणाचे भाग आज तुमकां आमकां जण एकल्यां प्राप्त जावचे खातीर मागया.
आणि तुझी दया करो आणि तुझी दया करो सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखो सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखो आणि तुका शांती आणि तुका शांती दिव तुका समाधान दिव त्या खातीर देवातून मात्र मग शांती समाधान प्राप्त जावन आसा ह्या हप्त्यान कंटिन्यू म्हणून आसा समाधान शांती आज कितले संवसारांतल्या लोकांक समाधान ना आमी म्हणटा जेजू समाधान दिता जेजू आज आमकां शांती लाभयता ती सकत आमी अनुभव करूंक जाय त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळ देवाक आज आमी अर्घा दिवया एक घडी एका क्षणाक आमी दोळे धांपया एक घडी मागया आनी ताका अर्घा दिवया बापा तुकाच आमी अर्घा दिता बापा तूं जावन आसाय मोगाळ दयाळ काकुरदार विस्वासी आमचो देव जावन आसाय सांडलारी कोणेय तूं आमकां सांडचो नाय कित्याक नांव मुझे तुज्या हाताच्या तळट्याचेर आसा मात्र न्ही तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी सदांच तूं आमकां राखोन आसाय तुज्या पाकड्याच्या सावळेन आमकां आसरो घेवंक तूं आमकां आदार दिवन आसाय धन्या त्या तुज्या अगणीत अपरमीत मोगा खातीर काळजांत तुका अर्घ दिता तुका वाकणटा आनी तुका दिनवासता आज प्रत्येक तरान एक घडी आमी वाचया म्हज्या मोगाचे देवाचे उतार माते प्रमाणे शुभ वार्तांत 28 5 6 7 एक घडी पळया मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 5 to 8 आमी एक घडी वाचया आमी उपरांत जेजू कफरनावान भितर सरतस एक शतापती ताचे सरशी ताच्या सरशीन आयलो आणि विनंती कर म्हणा लागलो की सायबा म्हज्या साकराक आर मारला शतापती येवन जेजू लगी विनवणी कर म्हणटा की म्हज्या साकराक आर मारला कितल्या पटी दनपराच्या मागण्यान 3 ते 4 जांफ्रो ह्या सकाळीच्या मागण्यान जांफ्रो कितली पॅटिशन आमी घालता आसा सायबा आमी कश्टांत आसा जेजू आमी सांपडल्या जेजू आमचे पयशे स्ट्रक जाला जेजू आज असले समाधान पडला जेजू आमच्या घरा कॅन्सर आयला जेजू आमच्या घर दुबळीक आयला जेजू आमच्या घर कश्ट आयला जेजू म्हज्या भुरग्यांक सैरीक मेळना जेजू आमकां भुरग्यांची देण येना कितले समस्या आमी जेजूला उसारते आसा तशेंच शतापती एक पटी जेजूला जावंक आयलो की ताचे समस्या न्ही ताचे साकराचे समस्ये सायबा म्हजो साकर पिडेन पडला कश्टांत आसा जेजू ताका म्हणालो जेजून ताका म्हणलें की हांव येवन ताका बरो करता शतापतीन जाप दिवन म्हळें शतापतीन जाप दिवन जेजूक म्हणलें की सायबा तू म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय शतापतीन जाप दिवन म्हळें सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय कित्याक तूं एक उतर सांगशीत जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो पळया ओळी 7 म्हणटा पळय 7 परतून वाची जेजू ताका म्हणालो हांव येवन ताका बरो करता हांव येवन तुज्या साकरा बरो करता सडनली शतापतीन म्हज्या मोगाचे न्हू म्हणलें की तूं म्हज्या घरा येवंक योग्य न्हय तूं म्हज्या घरा येवंक योग्य आसा न्हय तुवें एक उतार सांगला पुरो म्हजो साकोर बरो जाता पळया म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या एका शिकवणेंत एक इम्पॉर्टंट उतार आज आमच्या काळजा लागून आसा आज हे उतार म्हज्या आनी तुज्या काळजा भितर रोमोंक जाय शतापतीन म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूच्या भितर आसते जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर सरचे जिबे उतार क्रियात्मक उतार दैवी शक्तीचे उतार म्हज्या मोगाचे न्हू हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की देवाचे उतर जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा देवाचे तर जीव आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू शतापती म्हणटा की सायबा तुवें म्हज्या घरांत येवंक हांव योग्य न्हय पण तुज्या एकच उतरान म्हजो साकोर बरो जातलो तुज्या एका उतरान म्हजो साकोर बरो जातलो आज उतार जिवीत दिता उतार सकत दिता उतार बळ दिता उतार आमची नेगेटिव्ह जी कितें मोतयां पयस वेता उतार आमची भिरांत पयस करता उतार आमची कावजिणी पयस करता उतार आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता उतार आमकां साल्वासांच्या वाट्यार पावयता उतार आमकां सासणेक जीव दिता त्या खातीर देवाचे उतार प्रत्येक तरान म्हज्या मोग शतापतीन म्हणलें की येसुम्या म्हज्या साकराचे हात दवर आनी माग म्हणूना एकच म्हणलो शतापती तुजे एकच उतरान म्हजो साकोर बरो जाता आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी देवाचे उतार आयकते आसा वाचते आसा बायबल उक्ते करता आसा त्या बायबलाचो मोग करा त्या उतराचो मोग करा आज म्हज्या मोगाचे न्हू बायबल आमी कोणशार दवरला गी आज देवाची उतर परतून आयकते आसा गे तूं आज ते उतरा पण तूं जियेते आसा गे त्या उतरान जीव आसा शतापती साकोर
एकाच जेजूच्या उतरान संपूर्ण बरो जालो. तशेंच म्हज्या मोगाचें पळया पेद्रूच्या जिवितान म्हज्या मोगाचें कित्याक की लूक चॅप्टर 5:4 पळया लूक चॅप्टर 5:4 ताणें उलोवन जातास सिमांक सांगलें 2 गुंड उदका मुखार व्हर आनी मास्ती धरूंक तुमची जाळां देवया. वर्स 5 तवळ सिमांव म्हणलो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या जेजू म्हणटा आतां एक काम कर मास्ती धरूंक तुमची दोनी गुंड उदकाला व्हरा. सिमांव पेद्रू म्हणटा गे सम्या सगळी रात आमी कश्टल्या जाल्यार आतां दोनी ते प्रसंग केले ते उतार हांवें आयकला जांफ्रो पेद्रूच्या मुदीं पळया म्हणजे ते उतार आयकला. ते उतरान पेद्रूक घटाय दिली. रातभर कश्ट आसले जिविताचे सगळे कश्ट प्रसंग करता आसतना जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर येयली उतरां आयकून ते सगळे कश्ट पयस केले जांफ्रो. हांगा पेद्रू म्हणटा गे पळया मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर आज हांव जाळ देंवयता. तुज्या उतराचेर आज हांव जाळ देंवयता. तुज्या उतराचेर आज हांव जाळ देंवयता. त्या खातीर सिमांव पेद्रून जेजूच्या उतराचेर पातयेवन जाळ देंवयल्या वेळार 1-2 मास्ती न्ही मल्टिप्लाय. जॉन चॅप्टर 10:10 म्हणटा की बरोवन वमताच्या मापान हांव तुमकां दितालो. न्ही 100 मास्ती दिवना 500 मास्ती दिवना 1-2 बरोवन जावं का न्ही आनी 1-2 बरली लोकांक ताणें आपोवंक लागले येया. पेद्रू कंप्लिटली बदलालो कंप्लिटली. म्हज्या मोगाचें देवाच्या उतराची सकस जावन आसा ती. त्या खातीर प्रत्येकदां जोशुआ चॅप्टर 1 आमकां 8 म्हणटा की धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुज्या ओंठार दवर. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या जिवितान ओंठार दवर आनी ताचो उडास कर. परतून नियाळ कित्याक तांतूं सकत आसा तांतूं बोळ आसा. जोशुआ चॅप्टर 1:8 म्हणटा पळया धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या ओंठाचेर दवर. तांतूं बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सफळ जातले आनी तुका जैत लाभतले. पेद्रून सिमांव पेद्रून देवाच्या उतराचेर पातयेवन जेजूच्या उतराचेर पातयेवन जाळ ताणें देंवयली. जिवितांत तो सक्सेस जालो आनी विन जालो. आमच्या जिवितान आज देवाच्या उतराचेर ध्यान दवरून ते उतर पाळटा जाल्यार हांगा म्हणटा की तुज्या ओंठाचेर दवर तांतूं बरयल्लें तें तुवें सत्रायन पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तुज्या सर्व कामांनी तूं सफळ जातलो. तुज्या सर कामांनी आज देवाच्या उतराच्या प्रमाणे सल शिवय जाला देवाच्या उतर पातये शिवय जाला देवाची उतार तुज्या ओंठार दवरून हर एक जिरोवन त्या उतरा प्रमाणे जिये ते वय जाला सगळ्या तुज्या कामां तूं सफळ जातले. आज एक उतार देवाचे आमी अनुभव करूंक जाय. प्रत्येक तरां आमचे भितर राग सोडया. आज देवाचे उतार म्हणटा की राग सोन सोड. आज सगळ्या रागांतल्यान आमी सुटका जावन घेवया. आज ते उतार आमी नियाळया पाळया. आज तुज्या सगळ्या कामां तूं सफळ जातलो. एकेडी आमचे दोळे धांपया. आयच्या गायनांत आमी भाग घेता आसतना सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सगळो जेजूक समर्पिता कुशीन सरां ओपसिता सदांच मोकळ ताचेर पातयेवन ताचे थंय हांव जियेता. सगळो जेजूक समर्पिता कुशीन सरां ओपसिता सदांच मोकळ ताचेर पातयेवन ताचे थंय हांव जियेता. सर्व सांव दिता सर्व
हांव कोडयाळटावन एक टेस्टिमनी दिवंक अपेक्षिता म्हज्या नवऱ्याची. तो कठीण पाठदुखीन वळवळटलो आनी सर्जरी जाली जाल्यार ताची पाठदूख चड जावन आयली. तेदला आमी मागण्याक विनंती केली. डिवायन मर्सी पंगडान आमच्या खातीर मागलें, आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें, आमी तें रिपीट करनासुल्ल्या आनी आतां पाठदूख मस्त उणें जाल्या. देखून हांव प्रत्येक तरान अर्गां दितां धन्य देवाचो आनी तशेंच डिवायन मर्सी मागण्या पंगडाचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव बांगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या मम्मीक ब्रेस्टान एक फोड उदेल्लें. तें स्कॅनिंग करतना आमकां कळ्ळें आनी डॉक्टरान तें ऑपरेशन जावचें म्हूण सांगलें. हांव ब्रदर प्रकाशा पिटिएशन घालें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हूण सांगलें आनी म्हज्या मम्मीचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालें. देखून धन्य देवाक हांव अर्घ दितां आनी आमच्या मजत मागतल्या ब्रदर प्रकाश हांव देव बरें करूंक म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 5 पासून आमी उच्चारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परां दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परां तुंस मुझे दायज, तुंस मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृश्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्परां सदांच म्हज्या दोळ्यांत दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच आलसो ना. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेतान. हांव 1.5 वर्सांतल्यान ब्रदर प्रकाशाचे मागणे आयकतां. ब्रदरान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदांच म्हणटा. म्हाका साबार उपकार मेळ्ळ्या तातूंत हांव थोडें सांगूंक आशेतां. म्हज्या घोवाची भलायकी तवळ तवळ फाट जाताली. तशेंच ताका पोटासियम हाय जावन किडनीक इल्ले प्रॉब्लम जाला म्हूण सांगून हॉस्पिटलांत आसलो. आतां तो घरा येयला. आतां तो बरो आसा. दुसरें जावन म्हज्या मम्मीची भलायकी मस्त बरी नातली. तशेंच तिका ब्रेन डिसीज आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें. आतां ती मस्त बरी आसा. तिसरें जावन म्हाका मस्त रीण आसलें, तातूंतय म्हाका आतां बरेंपण मेळ्ळां. चवथें जावन म्हज्या ऑफिसान म्हाका मस्त त्रास दिवन आसली, तातूंतय म्हाका आतां बरेंपण मेळ्ळां. 5वें सुमार वर्सांतल्यान हांव भायर काम केल्यार म्हज्या हातांत कांय सेविंग्स नातलें, तेय म्हाका आतां तातूंतय बरें मेळ्ळां. 6वें जावन म्हाका ताळ्यांत टॉन्सिल जावन उदक सुमेत पिवंक जायनातलें. 2 फावटी हांव डॉक्टराक कडेन गेली, वखद हाडलें जाल्यारय जमा जावना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज घाली. दुसऱ्या दिसा 2 दिसा उपरांत म्हजें तें टॉन्सिल संपूर्ण गूण जालां. थँक्यू जीजस. इतले साबार उपकार केल्ल्या हांव देवाक अर्घां दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी हिज टीम. तुमच्या मिसांव कामांक सगळ्या संवसारार विस्तारून दी म्हणून हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव कारवार थावन म्हागेले धूव UK गेले. थंय नर्सिंगाची एग्जाम आसली. 2 खेप फेल जाले. खाली एक एग्जाम आसली, ती बी एग्जाम इजी आसली, पूण एग्जाम फेल जाले. मागीर ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडली. ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड मागणें धाडलें. तें आमी रिपीट करते आसली. धूव खूब भियेताली. 3 फावटी एग्जामाक बसले म्हूण हांवें म्हणलें भियेनाका, वर्ड ऑफ गॉड वाच. एग्जाम 4 दीस आसतना ताणें हातीक सुरी लावन गेली. ताचे 2 बोट सेन्स जावन जायना. आमी खूब भियेली, तरी पूण देवाचेर भावार दवरून आसली. सप्टेंबर 4 तारीखेर एग्जाम आसले. एग्जाम बरें जालें. 3ऱ्या दिसाक रिजल्ट पास म्हूण येयलो. देवाक जावं महिमा होगळाप. ब्रदराक आनी ताचे टिमाक देव बरें करूं. आमचे पासात मागल्या. थँक्यू जीजस. इकडे आमचे दोळे धांपी आमच्या मोगाचे शतापतीन प्रत्येक तरां पळयलें जेजूच्या उतराची सकत आनी सामर्थ्य. सिमाव पेद्रून जेजूच्या उतराचेर पातयेणी दवरल्या वेळा जाळ सुटल्या. त्या जाळींत
मास तेची व्हडली रासच पडली. तर आमचे जिवीत देवाच्या उतराचेर वंदून आमी आज आमचे जिवीत मांडून हाडले वयस जाल्यार कितल्यो बऱ्यो वस्तू तो आमकां दिना गायत. एकडे आमचे दोळे धांपया, मागया. बापा, तुका आमी अर्घ दिता आसतना तुजे उतराचेर नियाळ आज मागता आसतना आशिर्वादा बेसमा आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर तेवय. आमचे कश्ट, आमचे उण्यापण, आमचे अस्कत काय पयसकार आसता तुजे उतराचो मोग करन तुजे उतरां पण जीव म्हाका करपा लाभय, बोळ लाभय, सकत लाभय, निवार वायट आनी विघ्नात अनवारता. बापा, आज म्हाका तूं सांबाळ जावचे सगळे राष्ट्रां, झगड्याक देंवल्ली सगळे राष्ट्रां, आज असमाधान इराणान बुडल्ली सगळी राष्ट्रां परतून तूं समाधान दी सुम्या. तुजी दैवी सकत अनुभव करून दी. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मोडचितणी आसा, जण एकल्यांची तुजी कृपा देवय म्हणून आमी तुजे लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज शनिवाराचो दीस जावन आसा. ज्ञान आश्रमांत एका दिसाचें कन्वेन्शन सकाळी 9 वरां तावन 4:30 वरां पर्यंत प्रति अर्घा वाकाणी शिकोवण, मिसाचें बलिदान, विशेष पवित्र सक्रामेचें आराधन, प्रति जेवण आसा आनी तशेंच तुमकां चाय आसतली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर कोंकणी ट्रान्सलेट, इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी येया व्हडा संख्या. तशेंच आज आमचे पार्क सायट प्रत्येक तरान 11ची रिट्रीट जावन आसा. भुरग्यांक, तरणाट्यांक आनी पिढे वस्ताक घेवन येया. सांजे 7 वरांच्या मिसाच्या उपरांत विशेष मागणे त्या सुवातेर आसतले. तशेंच आमी अनाउन्स केल्या 23, 24, 25 हे 3 दीस ह्यूज कन्वेन्शन प्रति इन्फंट जिजस श्रायन प्रत्येक तरान बाळोक जेजूचे पुण्यक्षेत्र भिकारणा काडटे त्या सुवातेर सकाळी 8:30 वरां तावन सांजे 4:30 वरां पर्यंत तुमी कुटुंबा समेत ह्या 3 दिसाच्या कन्वेन्शनात भाग घेया आनी सुमेची वर्ती सकत तुमी जण एकले जोड घेया. आतां तो माग्या. ह्या 3 दिसा पावस नासता आसतना हर एकल्यान देवाची उतार जण एकल्यान प्राप्त जावन पवित्र आत्म्यान जण एकल्यान भरच्या खातीर माग्या. प्रत्येक तर कर्मलायट ह्या जग आनी आमचो पंगड त्या सुवातेर आसतलो. प्रत्येक 4 टेस्टमनी आमी आयकुया आनी प्रत्येक त्या कन्वेन्शन विशेष मागता आसतना तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमची विनालय रिट्रीट 27, 28, 29 3 दीस पेकोणेची रिट्रीट आसा. विशेष ते पिढे खातीर मागणें आसा. येया, वेगी तुमची नांवां दाखल करा. तशेंच 30 तारीखेर सोमाराच्या दिसा इंग्लीश प्रे ग्रुपांनी मांडून हाडला. सेंट अँटनी चर्च वोकोला 7:30 तावन 9 वरां विशेष आराधन पिढे वता खातीर कश्टातल्या जण एकल्या भाव भयण्यां खातीर सांगा. एकामेकाक येया व्हडा संख्यान ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी दोनी लँग्वेजीन आसतले. देव आमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसवांनी भरून दी. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. Praise the Lord. Hallelujah. My name is Sheetal and I'm speaking from Belgaum. I had sent a petition for Brother Prakash regarding my document verification for abroad. Due to some delay in my work experience, there was delay in the verification. So I sent a petition and Brother Prakash gave me a word of God which I started repeating regularly. Now the document verification has been done and I am waiting for the further work of my DL. My second testimony is regarding my nephew who had severe cough. During the 3 o'clock prayer, during the prayer I just said to God, please heal my nephew and let the cough be reduced. And within 2 days his cough has been gone and he is alright now. I'm very sorry for giving this testimony so late. Thank you Brother Prakash and team for always praying for us and supporting us. Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव रिमा. हांव बोन 12 गजाची 2 वर्सां तर हांव ट्राय करनासलें दुबय वचपाचें म्हणून. म्हाका जेजून कशें मागीर कन्फर्म करून दिलें दुबय वचूंक. नोव्हेंबर 2022 हांव दुबय गेली आनी म्हाका फेब्रुवारीन 2023 म्हाका काम फोव केलें जेजून. म्हाका तें पोजिशन रिसेप्शनिस्ट म्हाका मेळ्ळें आनी तशेंच आनी ती युरोपियन कंपनी व्हडली आनी सांबाळी म्हाका मस्त बरो आसलो त्या कंपनींत. आनी आफ्टर 2 मंथ्सान म्हाका परतून हायर पोजिशन दिल्लें म्हाका ताणें ऑपरेशन असिस्टंट घालून लॉजिस्टिकांत. येदो व्हडल्या केल्ल्या जेजूक हांव अर्गां दिता.
तशेंच म्हजे पसून मागले ब्रदर प्रकाशाक थँक्यू सांगता तशेंच ताच्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा. अर्गान जेजू होगलाब जेजू वंदनान जेजू ते जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव सिंथिया UK थावन हांव जेजूची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. जेजू काल आज सदां सर्वतां तो तेज्या थंय बदलावण ना. म्हाका हें डिवायन मर्सी ग्रुपाचें मागणें लॉकडावना वेळार मेळिल्लें. त्या मागण्यांत जेजूचीं उतरां आसलीं तीं म्हाका बरीं लागलीं. तीं म्हज्या आत्म्याक आनी कुडीक शांती समाधान धैर्य भलायकी दिवं लागलीं. आनी हांवें हें मागणें म्हज्या फ्रेंड्सांक आनी म्हज्या फॅमिलीक शेअर करूंक हांवें सुरू केलें. आनी ह्या मागण्यांत हांव आनी हीं उतरां म्हाका रिपीट केल्ल्या हांव म्हजो आत्मो नितळ जाते गेलो. आनी म्हाका जेजून तेज्या पवित्र आत्म्यान भरलें. आनी जेजून तेजी सर्गीच्या राजाची गूट म्हाका दाखयले. जेजून मार्ताक सांगल्या बरी तूं सतमनशी जाल्यार जेजूची महिमा पळयतलें म्हणून. तशेंच तेणें तेजी महिमा म्हाका दाखयली. हांव डायबिटीस जाल्ल्यान म्हजें ब्लड टेस्ट करूंक आसलें. तें ब्लड टेस्ट केल्ल्या वेळार म्हजें एक ब्लड हाय येयलें. तें 3 पटी रिपीट करते आसल्यार तें हायच येतलें. त्या देखून म्हाका एडमीट जावचें पडलें. आनी एडमीट जाल्ल्या वेळार तें नॉर्मलाक येयलें. आनी त्या वेळार हांव कोंत काणयेन दिमिंगान हात उबारून जेजूचें उतरां हांव रिपीट करते आसलीं. त्या वेळार कोंत्याचे मणयो समेती कुडके जावन सकयल पडले. त्या वेळार हांवें जेजूक म्हणलें तुजीं उतरां कितलीं बळादीक आसात जेजू. तूं म्हजो मोग करताय. तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय म्हूण हांवें मागलें. त्या देखून हांव जेजूक कोटी कोटी अर्गां उगळाप वंदन दितां. आनी जेजू कडेन मागतां डिवायन मर्सी ग्रुपाक तेज्या पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरोवन दी. आनी आणकी चड चड आत्मे सलवार करूंक आनी जेजूची खरी वळख तांकां दिवंक कृपा दिवं दी म्हूण हांव मागतां. Praise the Lord. Hallelujah. टेस्टमनी दिवंक आशेता देवान केल्ल्या हर एका उपकारा काळजाता नर्गां स्तुती महिमा तुका फोव सडवून दरा. हांवें घर बांदूंक आशिल्ली गांवांत. मस्त म्हाका घराचे कस जातालें घर नासतालें आमकां रावूंक. आनी स्पेशली म्हज्या आवय बापूय कश्ट जातालीं घर नासतना. सो आमी ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक आमी पेटिशन घालें लास्ट इयर 2022 कांयच रीण काडी नासतना लोन काडी नासतना देवान बऱ्या भशेन आमचें घर कंप्लीट करून दिलां. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. हे डिवायन मर्सीच्या मागण्या टायमार आराधना टायमार हांव सदांच मागतलीं. हांव आनी आमचें कुटुंब फुल्ल. हांव मस्त आभारी जावन आसा ब्रदर. तुमच्या मागण्या वरवीं म्हाका मस्त घटाय बळ मेळ्ळा हे मागण्या थ्रू. आनी कांयच कोणा कडचें लोन काणगें नासतना कशें देवान आमकां येदें व्हडलें आश्चर्य केलें. हांव धन्य देवाक अर्गां स्तुती दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आनी स्पेशली हांव थँक्स म्हणटा देवान इतलें व्हडलें अजाप केलां आमच्या जिवितांत. हर एका कश्टांत हर एका वेळार उलो मारतना तो आमच्या सांगाता सायडीन उबें रावन सपोर्ट करता. हर एक अनवरांतलें आमकां देवान राखलां. अशें सबार आश्चर्य केल्ल्या सबार देवान बेसांनी भरिल्ल्याक आमच्या पयणाचेर बऱ्या भशेन गांव वचून बऱ्या भशेन पाटी येवन बऱ्या भशेन घरांत तोकोल करचें देणें म्हाका फोव केल्ल्या खातीर कुटुंबा सांगाता मेळोन संतोश उल्हास कितल्या वर्सांत हांव पळय नासलें कुटुंबाक आमी पळयलें आनी संतोशान आमी वचून आयल्या. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजाच्या गुंडायन हांव अर्गां स्तुती म्हूण टेस्टमनी दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. यू एंड युअर टीम praying for us.